फाल्यां फोंड्या एक धार्मीक संघटनेच्यान एक जाहीर सभा जावपाची आसा आनी तातूंत एक असो मनीस जो धार्मीक विद्वेश पसरोवपाक फामाद आसा आख्या भारतभर, खास करून तेलंगणा ह्या राज्यांत थंयचो आमदार, ज्याच्या नांवार कितलेशेच गुन्यांव, क्रिमिनल गुन्यांव, FIR केसी रजिस्टर जाल्ले आसा. आनी तो मनीस राजा सिंग हो गोंयांत एक मिटींग घेवन गोंयकारांक धार्मीक विद्वेशाच्यो आज ज्यो वेगवेगळ्यो घटना भारतभर घडटात, गोंयानूय फाटल्या दिसांनी खट्टर हो मनीस येवन गेलो युट्यूबर, ताणें कितें तरी वक्तव्य केलें, ताजेर रान जालें, वाद जालो. आनी आतां राजा सिंग एक आनीक ताच्या खंय खट्टर असो धार्मीक विद्वेश पसरोवपी मनीस तो येवपाचो आसा. आयज एक पत्रकार परिशद जाली, तातूंत तेणें फाल्यां पूण कितें करपाचो आसा म्हाका दिसता हाजेरूय सुतोवाच केल्ले आसा. गोंयांत खंय धार्मीक नगरी, धार्मीक राज अशें कितें तरी हाडपाचें तेंचें स्वप्न आसा. गोंय हो प्रदेश कितली वर्सांच एक बरे भशेन वेगवेगळे धर्माचे लोक आयज हांगा बरे भशेन रावतात. गोंयचो इतिहास जो आसा, गोंयचेर जी आक्रमणां जाली, गोंयचे कांय काळ बरोच व्हडलो काळ इतिहासाचो पुर्तुगीजांच्या अवला खाला गेले, तातूंतले कांय काळान धार्मीक जुलूम जाले. ह्यो सगळ्यो गोश्टी गोंयकार जाणा आनी ताचें आमी सगळ्यांनी जें कितें आसा तें भोगलां. आतां त्यो इतिहासांतल्यो ह्यो जखमो उगाळून परत परत गोंयकारांक तें सांगून हे भायले जे कोण लोक येतात, लिडर येतात, ते म्हाका दिसता आयज गोंयकारां मदीं झगडी पेटोवपाक सोदतात. जो इतिहास जाला तो सगळे लोक जाणा आनी जेंका कोणाक आनिकूय इतिहासाची स्टडी करपाची आसा ताणें ती खुशाल करची. इतिहासाचे जे नियम आसा ते धरून तांणी जाता तितको गोंयचो इतिहास जर तांकां अजून कळूना वा थोडे आनी इतिहासाक कितल्याय फावटी आमी सोदपाक शकतात, तो रिसर्च सगळ्यांनी करचो, पूण तो बरे भशेन करचो, तो मुखार हाडचो. पूण ताजो वापर करून आनी तो जे इतिहास सांगता तातूंतल्यो चडश्यो खोट गोश्टी आसता तातूंत तो करून हांगा लोकांक आज आयच्या काळान तांचे भितर झगडी पेटोवपाचो यत्न चालू आसा. आनी हे एक दीस इज एन एक्झाम्पल ऑफ प्रायमींग द पीपल फॉर कम्युनल टेन्शन बिल्ड करपाक, जो आज आमकां इलेक्शनाचो काळ मुखार येवपाचो आसा. हे सगळे बाकीच्या राज्यांनी घडलां आनी आतां हांगा गोंयांत दर 2-2 म्हयन्यांनी एक म्हयन्यांनी कोण तरी एक जहाल असो असले वक्ते येतात, हांगा वातावरण ढवळून वयता, 2-2 म्हयने लोकांक तितून बिजी दवरतात आनी तातूंतल्यान ज्या लोकांक एक अफूची गुळी दिल्ली आसा धार्मीक, त्या लोकांक हे आनीक परत खतपणी घालप, आनी थोडे यूथ आनी थोडे लोकांक हितून हाडप आनी येणाऱ्या काळान गोंयांत धार्मीक झगडी करप हो जो यत्न आसा आनी ताजेर आपली इलेक्शनाची पोळी वचपाची. कालूच म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान एक स्टेटमेंट केलें की जे लोक धर्माच्या नांवार, जातीच्या नांवार पक्षां मदीं फूट घालतात. पूण म्हाका दिसता पयलीं चीफ मिनिस्टरान ह्या असल्या गोश्टीचेर लक्ष दिवंक जाय. ऑलरेडी फाटीं जी घटना जाली वास्को, ताच्या फाटल्यान तांणी म्हाका दिसता ज्या मनशाचेर तांच्याच बीजेपीच्या पार्टीनूय खूब फावटी सस्पेन्शन केलां, ताका पक्षांतल्यान काडून उडयलां, फेसबुकान ताका डिस्क्वॉलिफाय करून उडयलां, डिबार केला, असले मनशाक हे जे कोण लोक हाडटात त्या मनशाक म्हाका दिसता पयलीं तांणी शिटकावणी दिवपाक जाय. आनी जर हेणें आनिकूय चड ती जहाल अशी वक्तव्य करून हांगसरली जर धार्मीक सलोखो जो आसा तो बिगडोवपाचो यत्न केलो जाल्यार ताजेर खरांतली खर कारवाई करपाक जाय. म्हाका दिसता हाजेर प्रिएम्प्टीव एक्शन पयलीं घेवपाक जाय, जशें पयलींचे मुखेलमंत्री भाई मनोहर पर्रीकारान थोड्या लोकांक हांगसर गोंयांत येवपाचीच बंदी केल्ली. तसलो प्रकार ह्या अशा मनशा बाबतींत जावपाक जाय. आनी म्हाका दिसता आमचे खास करून जे हिंदू भाव आसात, ज्यांच्या आदाराचेर आज सगळी हांगसरली एक बरे भशेन आमी हांगा सगळे जगतात, आमी सगळे हिंदू क्रिस्तांव म्हणून, पूण आज हिंदू भावांक भडकोवपाची ह्यो ज्यो वेगळे तरेन जे प्रयत्न चालू आसात ताका सगळ्यांनी सादूर रावचें, ताका बळी पडचें न्हय. जो धार्मीक सलोखो आमी इतको तेंप दवरला तो असोच चालू दवरचो आनी असले लोकांक जे भायल्यान येवन जांकां गोंयच्या इतिहासा बद्दल कांयच खबर ना, वेडी वाकडी विकृत म्हायती थोडी गोंयकारांय तांकां पावयतात, आमी जाणा ते कोण कोण लोक आसात ते, तांच्या पासून सादूर रावन तांच्या पासून पयस रावचें आनी तांकां धडो शिकोवचो अशी म्हाजी विनवणी आसा. धन्यवाद.